माझे नाव समीर आमोणकर. गेलो 6 एप्रिलाच्यान आमी हांगासर येयल्या, कित्याक सेजार एसोसिएशन लिमिटेड ही कंपनी आहा पळय ती आमी कामगार तेजी. तर ते कामगार सेजार एसोसिएशन लिमिटेड कांयच काम ना म्हणून आमकां तेंच्यांनी काडून उडयल्ले आहा. सो हांगा तेंच्यांनी ऑक्शन माल घेतलेलो आहा, त्या खातीर आमी हांगासर सांगपाक येयल्ले 6 तारखेक 6 एप्रिला उपरांत 4 दीस आमी हांगासर फॅमिलीक घेवन येयले. सो 10 तारखेक तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट हांगा चालू केलो जबरदस्तीन, कॉन्ट्रॅक्टराक सांगला आसतना. तो ट्रान्सपोर्ट आमी आडोवपाक सगळ्यांनी हांगा आडोवन दवरल्या उपरांत रातचे 9:30 म्हटल्यार तेंच्यांनी तांकां ऑर्डर येयली खाली कर म्हणून. खाली कर म्हटल्यार खाली केली तेंच्यांनी. तेज्या उपरांत 13 तारखेक आमकां सीएम सरान रवींद्र भवनान आपोवन येयले. सो मॅनेजमेंटाक आपयल्ले दिसता, पूण मॅनेजमेंट थंयसर येवना. सो डेप्युटी कलेक्टर सर येयल्लो आनी आमकां आमचो पुतीगांवकार लिडर येयल्लो आनी सो आमचे कमिटी मेंबर. तेज्या फुड्यान आमचे उलोवप जालें, जर कायदेशीर कितें आसा तुमचे स्टे आसा स्टे ना ते कलेक्टर साहेबान सांगता जाल्यार आमकां सो परत कामाक घेवंकूय लायता म्हणून सांगलेलें हेणी सीएम सरान. तेज्या उपरांत कांय आमकां कळना, कित्याक लयराईची जात्रा आसली त्या खातीर डेप्युटी कलेक्टर बिजी आसतलो, त्या खातीर आमी बीन थोडे दीस वोगी रावले. मागीर 21 तारखेक आमकां अचानक हेड ऑफिसांतसून फोन येयलो, सेजार एसोसिएशन लिमिटेड म्हणजे वेदांताच्या ऑफिसांतसून फोन येयल्या उपरांत आमी सांजचे उठल्यान थंय गेले. सांजचे आमकां तेंच्यांनी एक प्रपोजल दिलें. ते प्रपोजल आमकां मान्य जालें म्हणून आमकां तेणी सांजचे 24 तारखेक आपयले. 24 तारखेक आपयल्या उपरांत आनी एक प्रपोजल दिलें तेंच्यांनी. सो आनी एक प्रपोजल दिल्या उपरांत तेय मान्य केले आमी. ते मान्य केले आनी सो तेंच्यांनी आमी घरा येताले. घरा येता ओल्ड गोवा आमी पावले. ओल्ड गोवा गाडयेन आसतनाच तेंच्यांनी आमकां सांगलें तुमचे प्रपोजल आमकां मान्य आहा, फाल्यां येवन सारकें हें करुया, सारकें फायनल करुया म्हणून. सो 25 तारखेक आमकां आपयलें तेंच्यांनी. सो 25 तारखेक तेंच्यांनी आपयले जाल्यार तो तो आमोण्याचो ऑफिसर सांगता तुमी हेज्यान फुडें कॉन्ट्रॅक्ट हेजेरूच कामाक लागतले, हेज्यान फुडें कंपनी अंडर कांयच चलचें ना, हेज्यान फुडें कॉन्ट्रॅक्टूच कितें जातलो तुमचो म्हणून सांगता. सो ते प्रपोजल आमचे मान्य केले. ते कोणी आडोवन दवरले आनी कित्याक लागून आडोवन दवरला ते आमकां कळोंक जाय, कित्याक दोनूय प्रपोजलां आमी मान्य केल्ली आनी ते एग्री आसले आनी दुसरे दिसा अचानक अशें उलयता. ते आमकां कळपाक जाय कित्याक लागून तेंच्यांनी अशें केलें. सो 25 तारखे आमकां ते सांगता 2 म्हयन्याचो सॅलरी घालता तुमकां, चालू करूंक दिया. ते आमकां मान्य ना. आमचें काम आहा तें आमकां जाय म्हणून आमी सांगलां अजून पासून. सो आमचें काम तुमी आमकां दिना जाल्यार हो ओर आहा सेजार एसोसिएशन लिमिटेड आहा, ओर आहा पळय, तो ओर जर तुमी वेदांताक व्हरता जाल्यार आमकां वेदांताक काम मेळपाक जाय. सो आमी हेज्यान पयलीं वेदांताक सरळ अशें आमी कांय धरीत नासले. वेदांताकूय काम केलां, हांगाय काम केलें, सगळें आमी तेंचे कडेन मांडलेलें आहा. सो तेज्या उपरांत शुक्रार दीस कालच्या शुक्रारा हेणी आमकां कलेक्टरान आपोवन येयलो. कलेक्टरान आपोवन येयल्या उपरांत कलेक्टर सराकूय सांगलें आमी कितें आमकां ते 2 म्हयने हे म्हयने आमकां जाय काम, जे पद्दतीन आमची एज आहा 45 ते 55 हेजेर आमकां काम दुसरे कडेन खंयच मेळचें ना, हे पयलीं आमी सांगलेलें आहा तेंकां. सो आमची भुरगीं आहा ती ल्हान घरा कडेन आहा, त्या खातीर आमकां जाय तें काम म्हणून सांगलां तेंकां. आनी आतां ती येयल्ली आहा. सो काम जाय म्हणटा म्हणून आमी तेजे कडेन तो म्हणलेलो 2 म्हयन्याची सॅलरी ते दिवंक सोदता, तेन्ना तुमचें कितें आहा तें सारकें मिटींग घेवन आनी सांगा. आमी सांगलें आमकां तशें नाका, आमकां जाय तें काम. आनी तेंच्यांनी आमचें प्रपोजल मान्य केल्लें. सो मान्य केल्या उपरांत ते ओडोन उरले. कित्याक लागून ओडोन उरला ते कांयच कळना, कोणी आडोवन दवरला ते. तेन्ना काल तेंकां आमी आन्सर दिता सांगलेलें कितें एका स्टाफाक विचारता आनी स्टाफाक विचारून आमी काल गेले थंयसर. स्टाफ सांगता आमकां हे कामूच जाय म्हणून सांगता म्हणून आमी स्टाफाक आमी तशेंच प्रपोजल घेवन थंय गेल्ले परत. सो तेका सविस्तर म्हायती सगळी आमी स्टाफाक जाय तशी सांगल्या. सो तेणी आनी तेंकां सांगता म्हणून सांगलें तेणी हेड ऑफिसाक सेजार वेदांताच्या ऑफिसरांक सांगता आनी आमकां कितें तें कळयता म्हणून सांगलां. सो आमकां फॅमिली घरा कडेन परत कितें करता, एक म्हयनो जालो अजून सीएम सॉल्व करिना, कितें करता सीएम सराक तुमी इतके हे करून सॉल्व करिना, कित्याक लागून सॉल्व करिना म्हणून ती फॅमिली आयज आमच्या वांगडा येवन बसल्या. सगळी फॅमिली आमच्या वांगडा येवन बसल्या. आतां कितें करपाचें आमकांय कांय कळना, कित्याक घरान तर कशेंच आमचें चलना. घरान भुरगीं बारीक कितें हें हाड तें हाड म्हणटा. फाल्यां दुसऱ्याचो भुरगो जेन्ना खंय पिकनिकेक गेलो जाल्यार तो आपल्याकूय भोंवंक व्हर म्हणटा, बोंडला व्हर म्हणटा. ती आमची कशीच परिस्थिती जायना घरान रावपाची. इन्विटेशन कार्डां येता, लग्नाची येता, सत्यनारायण पुजा कशी आसता तशी आसता, बर्थडे आसता कोणाचे, वयतलो जाल्यार आतां चिंतचें पडटा. आमच्या बॉल्सान पयशे कांयच ना. तेन्ना बेगीनच्या बेगीन सीएम सरान हितून लक्ष घालचें आनी बेगीनच्या बेगीन आमकां हेजो निर्णय दिवचो. कित्याक कलेक्टर सरानूय सांगला काल कितें विचारून तेंकां कितें तें सांगता म्हणून.
तो ना जाल्यार सुल्लान बाबा एक तेचो बाबा सुल्लांचो युनिट तेणी बंद जालो अशें तरी जावपाक जाय बंदूय ना तेचो युनिट कित्याक चालू आसता तो युनिट SBP चालू आहा लायसन रिन्यू करून दवरलेलें आहा सगळें रिन्यू करून दवरला तेणी आनी कित्याक चालू करूंक सोदिना कांय कळना आमकां सो हे बेगीनच्या बेगीन CM सरान बेगीनच्या बेगीन हे चालू करचें आनी आमकां हेजेर कशें तरी काम मेळोवन दिवचें आनी हेजो सारको निर्णय कितें तो दिवचो आमकां. आमी जे वर्कर आहा ते सेजार रिसोर्स लिमिटेड आणि आयज आमी हांगा 6 तारखेच्यान हांगा बसता की आमच्या पोटाक लागून कंपनीन कितें केलें रिट्रेंच केलें. दुसरे वाटेन चौगुले मायन हांगा डंप 58 कोटी 46,60,000 हेजी पावणी केल्ली आसा आणि कंपनी आमकां खंय सायडीक दवरता आणि तो डंप ऑप्शन व्हरपाचे तयारी नासले आणि त्या प्रमाणे आमी 6 तारखेच्यान हांगा बसले. 9 तारखेक तेंच्यानी ट्रान्सपोर्ट भरलो आनी तो ट्रान्सपोर्ट आमी हाडून दवरलो आनी तांकां आसा जाग्यार खाली करपाकूय लायलो. त्याच्या उपरांत आमची CMA कडेन बैठक जाली, कलेक्टरा कडेन बैठक जाली. मदीं आमकां मॅनेजमेंट आपोवन व्हेलें की तुमचो बेजीक प्रॉब्लेम कितें आहा तो मांडपाचो. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आमकां सांगलें की तुमचे मेन प्रॉब्लेम कितें आहा ते घेवन येयात. एक तर तुमकां काम जाय जाल्यार मेजॉरिटीन काम मेळटलें, मेजॉरिटीन कोण आहा तांकां काम जाल्यार काम मेळटलें. जेका कोणा मेजॉरिटीन ते बरें कितें कंपनी दिवंक शकता भवितव्याचे जाल्यार ते मेजॉरिटीन तशें आहा जाल्यार तशें जातलें. आमचो प्रस्ताव जो जालो ते मेजॉरिटीन काम मेळपाचें. 2 फावटी आमी हेड ऑफिसा मिटींग घेतली. तिसरे बरें पॉझिटिव्ह आसलो विशय. जेन्ना तिसरे फावट आमकां जेन्ना हेड ऑफिसा पुरो आमी बसले मिटिंगेक तेन्ना तेंच्यांनी हात वयर केले की रिजल्ट नेगेटिव्ह जालो. त्याच्या उपरांत आमी CMAन पुरो आमकां आपोवन येले. CMAन अशें की पिन ड्रॉप सायलंट अशें रावन क्लीन सारकें आयकून घेतले की जशें घरान भुरगे बापायक सांगता तशें ते CMAन क्लियर आयकून घेतले की आनी आमकां अशें दिसलें की दोतोर कितें तरी करतलो. तेजेरूय रिजल्ट येयलो ना. कलेक्टरा कडेन गेले आमी बसले थंय मिटींग जाली विथ गांवकर सर आसलो, मामलेदार आसलो, PI आसले हेंच्या वांगडा बैठक जाली. तरी आमकां कलेक्टरान रोख ठोक काय निर्णय दिलो ना. गेली 4 वर्सां जाली आमी आमचो जॉब वयतलो आमकां ही खात्री आसली. हेका लागून CMA कडेन रिक्वेस्ट करता दोतोर आमची भुरगीं आहा बायल आहा आमचें जीवन धोक्यांत वयतलें आमचो जॉब सेव्ह करपाचो. 4 वर्सां आमचे फावटी मारून फुकट जाली आनी आतां आमी ह्या 2 वर्सांक कमिटीन आसलेले आमची 35 फावटी आमी दोतोराच्या फुड्यान पावले तरी पूण आमचेर कांयच तो निर्णय बरो जाल्लो ना. आतां एके वाटेन कंपनी म्हणटा मॅनेजमेंट म्हणटा हे SRL ते आनी कोण ते वेदांता म्हणटा जाल्यार अजून आमकां कंपनी SRLचो मॅनेजमेंट दाखोवंक ना. एकूच मॅनेजमेंट सगळ्यांक फॉलोअप करता. आमकां दिसता हे मॅनेजमेंट खंय तरी आमकां धोक्यात घालता काय मदीं कोण धोक्यात घालता ते आमकां कळना. हांव परत रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की सगळे गव्हर्नमेंटाचे अधिकारी, सगळे कंपनीचे अधिकारी आनी विधानसभेचे सगळे 40 आमदार एकत्रीत येवन आमच्या फुड्यान येवचे टायम काडून आमच्या बायले भुरग्यांच्या भवितव्याक लागून आमच्या फुड्यान सगळ्यांनी एक टायम घेवन येवचो आणि हो प्रॉब्लेम कित्याक आडोवन उरला ते आमकां क्लियर करचें. देव बरें करूं. म्हजें नांव आकाश दत्ताराम नायक. आमी ह्या कंपनीन आतां जवळ जवळ 20-25 वर्सां जालीं हांगासर सगळे कामगार काम करता आनी आमचे भुरगे आतां ल्हान भुरगे आसा. आतां फुडें आतां तेंचें आतां एडमिशन आसा. आतां हो म्हयनो सोडून फुडल्या म्हयन्याक भुरग्यांचें आतां एडमिशन आसा. एडमिशन कशें करपाचें तें आमकां आतां सद्याक काळजी लागलेली आसा. कित्याक शिक्षण म्हणटकीर तुमकां खबर आसा शिक्षणाक खर्च कितलो आसा तो. आनी 4 वर्सां जाल्ले आमी हाफ पेमेंटाक आसले. त्या टायमार आमी आमचे कितें भुरग्यांचे नांवार सुद्दां आमी म्हयन्याक 500 रुपया एकावंटार दवरताले. भुरग्यांचे आमी पासबूक केल्लो एकावंटार दवरताले ते सुद्दां आमी भुरग्यांच्या नांवावयले पयशे काडले भुरग्यांक शिक्षणा खातीर. आनी LIC सुद्दां आमी केल्ली पळय ते LIC सुद्दां आमी त्यो आमी हे केल्यो क्लोज केल्यो. LIC सुद्दां आमी क्लोज केल्यो. आमचे कडेन पयशे आसले ते आमी सगळे भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर आमी शिक्षणा खातीर खर्च केलो. आनी आतां अशे प्रश्न जाला 8 म्हयने जाले आमकां पेमेंट ना कांय ना. आनी आतां अशी आमचे हे जालां आतां फुडें आतां एडमिशन आसा भुरग्यांचें तें एडमिशन कशें करचें खंयसून पयसो हाडचो आनी कितें अशें आमकां खंत लागल्या. आनी खूब लोनां आनी आमी लोनांनी बुडलेले आसा. अशें आमी गोल्ड लोन काडलेलीं आसा लोनांनी बुडलेले आहा. कंपनी कितें म्हणटाली सुल्लाचे युनिट कामगार बरे सुल्लाचे कामगार बरे म्हणटाले आनी सुल्लाच्या कामगारांचो
कामा विशयी कसलोच प्रश्न ना म्हणटाले, काम बरें करता म्हणटाले, जाल्यार कंपनीन आमची ही परिस्थिती कशी हाडली? कंपनीन आमकां पयली कंपनी आमकांच रिट्रॅच केले. 8 म्हयने जालो आमकां पेमेंट ना, काय ना. फुडें आतां भुरग्यांचें एडमिशन आसा, तें आतां कशें करपाचें एडमिशन, अशी आमकां खंत आमचे हे. आनी भुरग्यांच्या पोटा पाण्याचो प्रश्न, सगळ्यांचो पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा. कसो हे करचो तो सॉल्व करचो तो आमकां आतां खंत व्यक्त करता आमी. फक्त कंपनीन इतलेंच हें करपाचें, कंपनीन आमकां कामार घेवपाचें, सगळ्यांक काम दिवपाचें आनी आमचे भुरगे बाळाचें शिक्षण आमी बरे भशेन काम दिल्यारूच भुरग्या बाळांचें शिक्षण फुडें चालू जातलें, चलतलें. सरकारान आनी आमची इतली परीक्षा पळोवपाची ना, कित्याक आमचे आतां जालें, आतां भुरग्यांचें एडमिशन आतां चालू जालें. इतले आतां हे 8 म्हयने जाले आमी खूब त्रास काडल्या. आतां तरी भुरग्यांचे फुडें शिक्षण आमचें चालू जावचें, बरें करून चालू जावचें हेंच हांव मागतां. कंपनी कडेन मागतां आनी सरकारा कडेन मागतां, कित्याक हे आमच्या भुरग्यांचें तरी शिक्षण चालू, भुरग्यांचें तरी भवितव्य फुडें बरो घडचो हे आमी. ऋतिका रुपेश मावळींकर. 8 म्हयने जाल्ले आसा, म्हाज्या मिस्टराक काम ना. म्हाज्या मिस्टराकूच अशें न्हू, सगळ्या वर्करांकूच काम ना. सगळ्यांक कामाची गरज आसा. तेंची ल्हान भुरगीं आसा. जेन्ना तेंच्यांनी कितें करपाचें, ते येवन हांगा रस्त्यार रावता, जावं ते बायलां भुरग्यांकूय हांगा तेंच्या कामा खातीर ते रस्त्यार हाडटात. तेन्ना आमकां बी आमच्या घरा कडलें काम सांडून हांगा तेंच्या पोटा पाण्या खातीर आमकां हांगा धांवून येवचें पडटा. की आमकां बी आशा दिसता की आमी रस्त्यार गेले जावं आमच्या गांवांक आमी हेल्प केले जाल्यार आमकां कामाक लायतले काय तेंकां, अशें आमकां बी दिसता. म्हणून आमी गांवा फाटल्यान आमी बी धांवून येता. आमच्या भुरग्यांकूय घरान पळोवपी आमचे कोण ना, आदार असो आमकां कोणाचोच ना. जेन्ना हांगा मायनिंगे शिवाय हांगा कसलें काम ना, जेन्ना दिसावड्याक सुद्दां कामाक गेले जाल्यार दिसावड्याकूय पोट भरपाची अशी आशा ना. जेन्ना आमी कितें करपाचें, फाल्यां पावस पावण्याचे दीस येयले, भुरग्यांक खर्च आसा, इस्कॉलाचें एडमिशन आसा, भुरगीं मम्मा आमकां हे जाय ते जाय अशें बापाय कडेन जावं आमच्या आवय कडेन रिक्वेस्ट करता की लोकांची भुरगीं पळय कशी खंयचे आवय बापूय हाडून दिता, जेन्ना तुमी आमकां कित्याक हाडून दिना. जेन्ना आमकां तेंकां सांगतले जाल्यार आमच्या तकलेकूय टेन्शन येता की आमी बाय तुमकां हाडून दितली काय आमचे कडेन जातले काय जावचें ना. कित्याक आमकां बी लोकांचें रीण घेतलें जाल्यार आमकां दिवपाक तेंकां परत जावपाक जाय. पूण आमचे कडेन तितलें जावचें ना आमकां शक्यता आसा. कित्याक आमच्या पोटाकूच काय खावपाक करपाक ना जाल्यार आमी लोकांचें रीण खंयसून फारीक करतली. सगळ्याकूच म्हारगाय वाडल्या. घरान कितें सामान हाडटले जाल्यार पयसो पाणयाचे पयलीं मेन आसा. जेन्ना सरकारा कडेन मागता की आमचे बेगिनल्या बेगीन आमकां आमच्या कामाचे कितें तरी आमकां सॅलरी चालू करची, जावं आमच्या गांवांक खंय तरी कामाक लावचें. म्हाजें नांव दिव्यांका पामयकर. आमी आमच्या आतां गोवांत 1 म्हयनो जाल्लो आहा, हांगासर येवन बसलेले आहा आनी तेच्या फाटल्यान आमी बी येता, केन्ना केन्ना येता आमी. आमकां काम जाय न्हू, आमकां काम जाय म्हणून येता. पूण आतां भुरग्यांचें आमी आतां कितें म्हणून करपाचें, जेवंक कितें खातलें जाल्यार खावंक मेळना. भुरग्यांक पेज्जन वाडटा आमी, पेज्जन दीस करता भुरग्यांक आमचे. आतां शिक्षणाक वता भुरग्यांक आतां फी भरूंक जाय, ती भुरग्यांक फी भरपाचे पयशे ना सद्या. इतली वायट परिस्थिती आयला आमची. आमी आतां कितें म्हणून करपाचें काय कळना. लग्न कार्य आहा ती थंय वचपाक जाय. कितें आमकां इतलें कितें हें चिंतूंक सगळें हें येना इतलें. तुम्ही पळयतात GNH. माजी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है. हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है. दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया. मेरा बेटा पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता.